मांद्रेचो माजी आमदार दयानंद सोपटेन आमदारकीचो राजीनामो दिवन भाजपान गेल्या उपरांत पयलेच फावट पत्रकार परिशद घेतली. सोपटे म्हणटा भाजपाचे अध्यक्ष मुखेलमंत्री मनोहर पर्रीकार आनी कांय सरकारांतल्या मंत्र्यांनी विनवणी केली म्हूण भाजपान प्रवेश केला. दयानंद सोपटे भारतीय जनता पक्षात गेलो याचो अर्थ की दयानंद सोपटे भारतीय जनता पक्षाचे जे ज्येष्ठ आणि श्रेष्ठ जे नेते असतात, जे ह्या पक्षाची ध्रुवा सांभाळतात, त्यांच्या आग्रहा खातीरच दयानंद सोपटे गेला. म्हणजे अध्यक्ष पार्टीचो म्हणजे तुमकां की तुमी आयल्यात आमी तांकां आपोवंक ना म्हणून. हे बघा, अध्यक्ष पार्टीचे असे म्हणतात असे म्हाका तरी दिसना. प्रेसान आयले न्हू, प्रेस पण कॉन्फरन्स. हांव तेचेर ते सांगता, दयानंद सोपटे जो गेला हो प्रदेशाचो अध्यक्ष आणि आपलो हाचो राष्ट्रीय जो अध्यक्ष आसात ते, आमचे मुख्यमंत्री आसात ते, आमच्या मंत्रिमंडळान जे मंत्री आसात ते, या सगळ्याच्या आग्रहानुसारच आम्ही हो निर्णय घेतलेलो आसा. आपलो पुतळो कार्यकर्त्यांनी न्ही तर लिडरांनी लासला. कार्यकर्ते आपल्या बरोबरच आसात. आनीक कांय दिसांनी पक्ष संघटनेन आदेश दितकच ते भाजपाचे वांगडी जातले अशें सोपटेन सांगले. खंय तरी मांद्रे मतदारसंघान येवन तेंच्यांनी बाबा दयानंद सोपटेचो पुतळो जाळलो. हांव आज घेवपाक प्रेस कारण इतकेच वाट पळयतालो, बरें येदा कदाचित महिला येतली आनी पुतळो जातली, युवा येतले काँग्रेसचे आनी पुतळो जातले, खंय तरी PCCचे मेंबर येतले आनी पुतळो जातले, अशें ह्या मतदारसंघात कांयच घडूंक ना. काही लिडर जमले, पण लिडरांची संख्या चड असली दयानंद सोपटेचो पुतळो जाळपाक आनी कार्यकर्त्यांची संख्या कमी असली. उदाहरण, हरमला सुरवातीक जेन्ना पुतळो जाळलो जाल्यार तिगच जे म्हाका दीस रात काम करपी असे तिगच कार्यकर्ते ते आसले. चोपड्या जेन्ना जाळपाचो जाळलो तेन्ना लिडर असले 4. तुमकां खबर आहा 4 लिडर असले पण 5 फक्त कार्यकर्ते असले. माजी मुखेलमंत्री आनी भाजपाचे नेते लक्ष्मीकांत पार्सेकार प्रामाणीक नेते आसात. ते म्हाजे बरोबर आसतले अशें सोपटे म्हणटा. पार्सेकर सरा बद्दल अजून पर्यंत उलोवणी जावना, कारण ती जबाबदारी एक म्हणजे मिलन घडोवन हाडपाची जबाबदारी. कारण हांव ज्युनियर आहा, ती श्रेष्ठ आहात, ज्येष्ठ आहात, तेन्ना हांव तांकां सांगूंक शकना. ते काम हे पक्षाचे जे अध्यक्ष आसात, प्रदेशाचे अध्यक्ष आसतले, राष्ट्रीय अध्यक्ष आसतले, जे नेते जे आसात राजकारणात तुम्ही तुमचे गुरू मानतात, तेका बरें काम केलें म्हणटा, जाल्यार तुमी तेंचे कडेन कित्याक वचोंक ना? हे बघा, तुम्ही पत्रकार हो प्रश्न तुम्ही विचारले हे म्हाकाय खबर आसा. माझी जबाबदारी म्हाका खबर आहा. ज्या पक्षान हांव प्रवेश केला, ज्या पक्षाच्या नेत्याकडे आजपर्यंत हांवें पावला, ह्या पक्षाचे नेते जाका हांव पयलीं मानतालो, आजय मानता, मानूकय जाय फुडें, त्या नेत्याकडे म्हणजे आदरणीय लक्ष्मीकांत पार्सेकर सराकडे हांव वयतलो. पयलीं भाजपाचोच वांगडी आसलो. वेंचणुकेक उमेदवारी जाय अशें कांय ना. पक्ष जी जबाबदारी दिता तें काम करपाची तयारी आसा अशें सोपटे उलयलो. जो म्हाजो पेडणे मतदारसंघ आसलो तो रिझर्व जालो. रिझर्व जातकच साहजिकच मांद्रे मतदारसंघाची BJPची तिकीट हांव क्लेम करूं शकना आनी कार्यकर्ते म्हणूं शकनात बाबा आमी मांद्र्यान तिकीट मागुया. जे कार्यकर्ते दीस रात वावरून निवडून हाडटात त्या कार्यकर्त्याचोय मान राखचो पडटा. तेन्ना पक्ष सोडपाक कारण इतकेच की जेन्ना एक झेडपी मेंबर निवडून येता, आमदार जाता त्या पक्षाचो, जेन्ना कार्यकर्ते तळमळीन काम करतात, ते तेन्ना सांगतात तुजे सारकी जो आमकां लिडर जायो, आमकां फुडें व्हरपाक, आनी जर हे जर करतलो जाल्यार तुका खंय तरी आमी सांगता तो निर्णय घेवचो पडटलो. आनी तेंच्याच आग्रहामुळे, तेंच्याच निर्णयामुळे तेन्ना म्हाका हो निर्णय घेवचो पडलो. ती आज पर्यंत श्रेश्ठींनी बोलावणी म्हणजे आफोवंक ना आनी मेंबरशीप भरूंक जाय अशें म्हणूंक ना. येणाऱ्या काळान बैठक आपयतले आनी त्या बैठकीत जे कार्यकर्ते आसात, जे दयानंद सोपटे बरोबर आसात, ते सगळे कार्यकर्ते ज्या पक्षान दयानंद सोपटे गेला, ज्या पक्षाचे दयानंद सोपटेन मेंबरशीप भरला, त्या पक्षाचे मेंबरय जातले. आज निर्णय घेवच्या पयलीं 12 वर्सां हांवें पक्षा बरोबर काम केलां.
वेगवेगळ्या समितीचेर म्हाका नेमणूक केली, वेगवेगळ्या जे म्हाजेशी जबाबदारी दिली ते प्रामाणीकपणे पार पडल्यो. जो पक्षाचो निर्णय आसतलो तो म्हाका मान्य आसतलो. समजा तुमकां तिकेट ना ना दिली दिली हांव पक्ष सांगता ते काम करतलो.